हाय फ्रेंड्स, आय एम अंतुश ब्रागांजा गोवा खातीर. अरे बाबा, हांव तो व्हडलो म्हान एक्टिव्हिस्ट ओनर आमचो शंकर पॉलजिनर रे. हांव एक सादो मनीस अंतुश ब्रागांजा. ओके, एनी हांव आयज हांव तुमकां एक दाखयता, सांगता आतां फाटल्या दिसांनी कितें जालां पळय तें गोंयांत. तुम्ही जाणा न्ही, तो कट्टर पट्टर येयलो आनी ते वास्को तो उलयलो गोंयच्या सायबाचेर आनीक व्हडलो बोबाव जालो. आख्ख्या गोंयान बोबाव जालो सारको. आनी सगळे एनजीओ बेनजीओ सगळे आनी आख्खे गोंया एक उचामळ जाले. कॅथलिकूच न्हू, मुस्लीम पासून वालर मुस्लिमाक तेणी बरो सपोर्ट केलो आमकां आमचे हेका. आनीक गोल्ड गोवा भाव सारखे हे करून बॅनर घेवन गेले. तशेंच हिंदूय भाव आमचे ओरिजिनल गोंयकार तेणी बरो सपोर्ट केलो. एक्चुअली हे सगळें जालां ते कितें तुमचे अजूनय तकलेन वचोंक ना. आनीक आमचो हे सगळे आमचे गोंयचे एनजीओ पळय आहा न्हू, ते सगळे बिजी आहा. आतां कितें ते कट्टर बट्टर तेजेर गौतम खट्टर तेजेर कंप्लेनां घालपाक सगळे वसत थिंगा सगळे एनजीओ. बरी गोश्ट. पूण कितें जालां, अजूनय तुमचे तकलेन वचोंक ना कोणाचेच. हे कित्याक लागून तो येयलो, कित्याक लागून ते म्हटले ते कोणूच नको. कित्याक तुमी सगळे आख्खे गोंयचे लोक उचांबळ जातले आनी हे सगळे एनजीओ बिजी आसतले तेजेर कंप्लेनां करपाक आनी व्हिडिओ करपाक. खूब व्हिडिओ केले. इवन हांवें तेजेर व्हिडिओ केलोलो, रिलीज केलो, तुमी पळयलो आसतलो. म्हाकाय वायट दिसलें, पूण हांवें तेचोच घालूंक ना, तेंच घालूंक ना. हांवें मेन घातलां कितें, एक तसोच आमच्या रिलिजनाचेर फुर्साचेर एकलो बायलोच नॉन गोवान तो मुत्तालो. हें घातलां आनी वयल्यान म्हाका सुबेज उलयतालो चुटकी मुटकी. मुत्तलो तेकलो मुत्तलो तूं कोण अशी गमता. नॉन गोवान तो. मागीर म्हाका कोणें सांगलें तो तसोच म्हणून लागलो, जाणटोच मनीस हाफ पॅन्ट घालून मेरशे खुर्सार मुत्तालो. तो व्हिडिओ तुमकां दाखय, तितूनच आहा. तशेंच आनी एक व्हडल्या मनशान म्हाका एक गोंयच्या सायबाची कितें सांगलें, ते कडेन काम आसलें म्हाजें. गोंयचो साहेब म्हणल्यार व्हडलो रेपिस्ट. हें उतर म्हाका अजूनय मेनी इयर्स बॅक खबर, पूण म्हाका अजूनय डायजेस्ट जावंक ना. हें हांवें सगळें मेन्शन केल्लें आनी तो गौतम कट्टराचेंय मेन्शन केलें. तेणें अशें म्हटलां आनी सगळें म्हणून लास्ट व्हिडिओ. पूण एनी हांवें केल्लो व्हिडिओ आनी सगळे आमचे एनजीओ बिजी आहा व्हिडिओ करपाक, तशें कंप्लेनां करपाक सगळ्याक. पूण तुमकां तुमचे तकलेन अजूनय वचोंक ना. हें सगळें जालां तें कित्याक, ते लोडा प्रोजेक्टाक लागून. सातारी पळय तो व्हडलो लोडाचो प्रोजेक्ट येता न्हू, व्हडलो इतली लॅक्स स्क्वेअर मिटर. तेजें एटेन्शन डायवर्ट करपाक जाय म्हणून हें सगळें कारस्थान जालां. कित्याक सगळे गोंयकार बिजी आसतले. तेणें गोंयच्या साहेबाक कितें म्हटलें म्हणून सगळे एनजीओ बिजी आसतले सगळे. आनी ते लोडाच्या प्रोजेक्टाचेर कोणाचें लक्ष पडचें ना. जस्ट डायवर्ट करपाक तें एटेन्शन हें कारस्थान जालां अशें म्हाका दिसता. मे बी आय एम रॉंग, दॅट्स वॉट आय फील. ओके, एनी हाव फ्रेंड्स, थँक यू फॉर वॉचिंग. टेक केअर अँड गॉड ब्लेस यू.